येवकार तुमकां सगल्यांक तुम्ही लाईव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. प्रेझेंटली आमी आसा म्हापसा बोडगेश्वरा कडेन आनी जो एडवोकेट शैलेश गावस जो सोशल वर्कर आसा तेणी एका दिसा खातीर महाप्रसाद आंगवण आसली खंय तेजी, तर तेणी आयज हांगा महाप्रसादा खातीर जे फंड्स आसता ते दिल्लेले आसा बोडगेश्वर म्हापसा बोडगेश्वराक जी कमिटी आहा तिंकां. तर तुम्ही हे सगळे लाईव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तासा वांगडा. जे पोरोरीम खापरेश्वराचें देवूळ आसलें ते खापरेश्वराचें देवूळ उबें जातात तेणी म्हटलेलें की एथॉरिटीन देवूळ उबें करचें. तर एथॉरिटीन देवूळ उबें केलें आनी तेणी सांगिल्लें की बोडगेश्वराच्या देवळान जेन्ना जात्रा आसता तेन्ना तो महाप्रसाद दितलो म्हणून. तर पळोवया एडवोकेट शैलेश गांव सांगत आसा. सर कशें आहा तुमी? उबो आसा आनी हेल्थ बीन कशी आहा तुमची? सुदारता देवाच्या आशिर्वादान. ओके. आनी आयज तुमी बोडगेश्वराच्या देवळान आयिल्ले आसा, कितें सांगपाचें दिसता? उडास करून दिता जेन्ना खापरेश्वराचें देवूळ रस्त्याच्या खातीर जेन्ना मोडून उडयलेलें गव्हर्मेंटान, तेन्ना हांगा एक हांवें आंगवण केल्ली देवा कडेन मागलेलें की ज्या सरकारान तें देवूळ मोडलां त्याच सरकारान तें देवूळ बांदून दिवचें अशें म्हाजें हांगा खापरेश्वरा कडेन सांगणें आशिल्लें, बोडगेश्वरा कडेन सांगणें आशिल्लें. आनी हांवें सांगलेलें जर हें काम तेणी म्हाजें करून दिलें तर हांव तेज्या जात्रे कडेन अन्नदान करतलों. जें हांवें म्हाजो जो अन्नदानाक हें आसा तो आयज हांवें देवा कडेन पूर्ण केला. आनी हेज्याच खातीर चलोंक जायना तरी सुद्दां हांगा येयला हांव की जो आपूण प्रॉमीस करता तो फाल्यां मनशांक आसूं देवाक आसूं कोणाको आसूं तो उतराचें प्रॉमीस कंप्लीट करपाक जाय. आयज हांगा येवन तेंचें हें केलेलें आसा. आतां जात्रा सारकी लागीं पावलेली आसा, कितें सांगपाचें दिसता? पळय जात्रा वर्सान वर्स येता. सगळ्या लोकांनी सेफ आनी बरेपणान देवाची जात्रा करची. आनी हे जात्रे कडेन देव बोडगेश्वराचो सबंद गोंयकारांचेर आशिर्वाद आसचो अशें हांव मागता देवा कडेन. हेंच मागलें की जशें सगल्यांचें बरें जावचें, सगल्यांचें कल्याण जावचें. कित्याक पळय सगल्यांचें बरें जातलें तेन्नाच गोंयाचें बरें जातलें न्ही. हो एक विचार सगल्यांनी जर मनान घेतलो तर खूब बरें जातलें. आनी एक मागता की ज्या जाग्यार देवूळ येवचें म्हणून हांवें मागलेलें त्याच जाग्यार खापरेश्वराचें देवूळ येयलें. आयज खापरेश्वर थंय उबो आसा. हांव न्हिदलोलो, म्हाका अशें दिसता की म्हाका उबो करपाक देव बोडगेश्वर आनी खापरेश्वराचोच हात आसा. हेच मनान विश्वास दवरून आयज हांगा येयलोलो आसा हांव. आनी हो विश्वास कायम आसा कारण देव आसा हें आयज सिद्ध जालेलें आसा. देव आसात. ओके. जे पोरोरीम जे खापरेश्वराचें देवूळ आसलें तेजी तुमची मागणी केलेली तुमी देवाक की एक महाप्रसाद अन्नदान करतले म्हणून. हांवें केलो. आयज तुमी ते दिल्लेले आसा. कॉन्ट्रिब्युशन दिलें. ओके. सर आतां नेवे वरासूय चालू जावपाचें आसा, कितें अपील करूंक सोदता? पळय नवें वर्स चालू जावपाचें आसा. पळय सद्या कितें जाल्लेलें एक टायम आमचो गोंय कित्या खातीर फेमस आशिल्लें, बरीं देवळां आसा, बऱ्यो चर्ची आसा, म्हणजे एक धार्मीक स्थान म्हणून एक फेमस आशिल्लें. आयज आमचें गोंय कित्या खातीर फेमस जाता? सोऱ्या खातीर फेमस जाता, रॅश ड्रायव्हिंग खातीर फेमस जाता, इलिगल ड्रग्स खातीर फेमस जाता, प्रॉपर्टी ग्रॅबिंग खातीर फेमस जाता. इलिगलिटी जितक्यो वाडलेल्यो आसा की गोंय सद्या सगळ्या वाटेन फेमस जाल्लेलें आसा. हांव मागता देवा कडेन आनी ह्या बोडगेश्वरा कडेन आयजच्या दिसा आयतार आसा आयज की जशें पयलीं हें गोंय ह्या देवळा खातीर फेमस आशिल्लें, ओल्ड गोवा चर्चींग खातीर फेमस आशिल्लें, मंगेशी देवळा खातीर फेमस जातलें, तशेंच आसा तशें परत फेमस जावचें म्हणून. हें जें कितें चलयलां पळय आनी हें जें कितें चलता हें खंय तरी बंद जावचें अशें हांव देवा कडेन मागता. या थँक्यू सर. या